Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. The Goa Congress slammed the government and the IPB department for proposing mega projects in no development zones. They accused the IPB of inaction regarding two upcoming projects at Race Magus, which have resulted in significant hill cutting. Congress also raised concerns about a proposed 2 lakh square meter private university near the Thivim border, planned within an NDZ. The GPCC held the Chief Minister responsible for the ongoing environmental destruction and demanded the release of a white paper on the issue. कितें आसा स्पार्क हेल्थलायन प्रायवेट लिमिटेड जो प्रोक्लेमेशन पेपरार आनी गॅझेटीर घातले ताचे प्रमाणे आमी एक आमचो ऑब्जेक्शन फायल केले आनी ऑब्जेक्शन फायल करतकच आमकां हियरिंगाक लेटर आयले. हियरिंगाक आमी सगळे गेले आनी थळावी थंय लोक आसले, आमचे फिशरमॅन भाव थंय रावतात सकला, ते सगळे आयिल्ले लोकल्स. तांणी कितें सांगलें तांकां की हो प्रोजेक्ट आमकां नाका, आमचे पळय लायव्हलीहूड आहा ते काबार जातले हो प्रोजेक्ट येत जाल्यार. आनी सगळ्याकून व्हडलें की हो प्रोजेक्ट नॉन डेव्हलपेबल स्लोप दोंगरार पळय आसा तो थंय एक्सेस ना, रोड ना, कांय ना, कसोच तो प्रोजेक्ट थंय जावपाक शकना. खरें म्हणचें जाल्यार थंय जालें कितें, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हियरिंग जालें डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीजाच्या ऑफिसान आनी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाचो कोणूच ऑफिसर ना थंय. आमी विचारलें तेंचे ऑफिसर खंय आहा, कित्याक प्रोक्लेमेशन तांणी घातलां गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड हेडेड बाय चीफ मिनिस्टर अंडर इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट. ना म्हणटा, तांकां आपोवंक ना. तांकां सांग, तांकां आफय, तांकां कळुनी कितें लोक म्हणटा तें. सो तांणी थोड्यो वस्तू थोड्यो गोश्टी आमी मांडलेल्यो त्यो आयकून घेतल्यो आनी आमकां सांगलें की हेजे फुडें तुमी तांकां कळोवन आनी एक हियरींग घेवपाचें आसा आनी हें पळय हियरींग जालां तें तुमकां कळयतलें कितें मिनिट्स जाल्यार कितें. ताचे मागीर आमकां कांयच तांणी सांगूंक ना, न्हय थंयच्या लोकल लोकांक कितें तरी सांगलां. तुका लोकांचें पडून गेलां जाल्यार ते कलेक्टराचो रिपोर्ट वचून हाड आनी बंद कर मरे तो प्रोजेक्ट. तूं लोकांच्या दोळ्यांनी बटे तेल घालून पळयता, बंद करून उडय तो प्रोजेक्ट. लोकांची डिमांड आसा, लोकांची एक विश आहा थंय की तो प्रोजेक्ट ताबडतोब बंद जावपाचो. ते पळय तुमी हांगा पणजेन रावन ते दिसता दोंगर तो काबार केला पळय तो. तांकां कसलीच परमिशनां जाग्यार ना आनी तो म्हणटा हिल कटींग जावकूच ना थंय. अरे म्हणजे इतले लोक पळयता ते हिल कटींग जाला ते मूर्ख लोक सगळे. म्हाका चॅलेंज आसा पंचायतीक की ते रिपोर्ट येवसर ताबडतोब येता ते मिटिंगीक स्टॉप वर्क ऑर्डर काडून प्रोजेक्ट पयलो बंद उडोवन ताचे मागीर तेजे सगळे पळय रिपोर्ट येतात तेजेर भासाभास जावन पयलीं स्टॉप वर्क ऑर्डर काडपाक कांयच आनी इवन तांकां लोकांनी पासून सांगलां की पंचायत राज एक्ट 1993 ही सुप्रीम. कसली नांवां, पूण एक्चुली हे कमर्शियल रियल एस्टेट प्रोजेक्ट जमनी हडप करून मागीर तेंची अप्रुवलां अशीं घेवप आनी मागीर ते जमनी विकप कोणाक फ्लॅटां बांदपाक आनी कितें करपाक. आनी तुमी पळया गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान सेटअप अ प्रायवेट युनिवर्सिटीचें अप्रुवल दिलां, जालां पास एसेंब्लीन प्रायवेट युनिवर्सिटी घालची म्हणून गोंयांत. आनी खंय मेडिकल सायन्सीस, इंजिनियरींग सायन्सीस म्हणजे आनीक कॉलेजां घालची. कसलीं कॉलेजां कॅपिटेशन फी करेक्ट करपाक आमच्या गोंयकारांची. अरे तुमी आनी गव्हर्मेंटाचे घाला मरे, सिटां वाडया मरे लोकांक, भुरग्यांक. आज हे फावटी आयला की इतले इंजिनियरींग सिटाचे लोकांनी सिटाच भरूंक ना म्हणून. आनी तुमी हाडटा हें कित्याक लोकांक तेजेर स्टडी जाल्या. हे आमचे थियेचे भाव 2 लाख 5,000 न्ही, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो थिये, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो. आतां पंचायतीन नोटीस काडला, तांणी तांकां सांगलां तुमी नोटीस काडा म्हणून लोकांक सांगपाक, तांची ऑब्जेक्शनां घेवपाक. आनी तांणी सांगलां 25 तारखेर सप्टेंबराचे पासून डेट आहा, म्हणजे आनीक 2-3 दीस आहा. आनी कितें सांगलां, फॉर द पर्पज ऑफ सेटिंग अप अ प्रायवेट युनिवर्सिटी म्हणजे मेडिकल सायन्सीस आनी कितें आनी जर्नलिजम, इंजिनियरींग. ही जमीन घेतल्या कोणाची, कोमदादीची. कोमदादीन असले जाग्याक दिवपाचे येत ना कोडान प्रायवेट युनिवर्सिटी घालपाक. केन्ना दिली जमीन कोमनीदादीन?
आणि गव्हर्मेंटान फोर्सांनी करून तांकां काडून दिल्या ही ते लोकांक सांगून दिवचें सगळें. आनी लास्ट तुमच्या मुखार सांगता हो पळय सर्वे नंबर 88 हांवें तितलोच एक्स्ट्रॅक्ट काडला रिजनल प्लॅनार. 88 हो भाग तो फूल भाग अशें वेवी लायन्स पळय आसा नॉन डेव्हलपेबल स्लोप फूल सर्वे नंबर 88 ऑफ विलेज थिवी which is actually on the border of थिवी. दोंगरार आहा ती अडवाळपाल पळय नेक्स्ट विलेज आसा त्या अडवाळपालाच्या बाउंड्रीक आसा ती. Chief Minister Pramod Sawant on Sunday dismissed allegations made against him through misleading videos, stating they were deliberately aimed at tarnishing his image for political gain. Addressing concerns over illegal land conversions in Goa, the CM revealed that 58 individuals have been arrested, 6 government officials suspended, and 99 properties seized during his tenure as CM. On the Zuari Agro land scam issue, Sawant clarified that he had no involvement as the land had been handed over to the company by the previous government. पयलो विषय जो सांगतात मुद्दामून तो लँड ग्रॅबिंग. म्हाका दिसता गेली 20 वर्सां ज्या पद्दतीचे लँड ग्रॅबिंग चलतालें हांव पयलो मुख्यमंत्री आसतलो की जेणी सो मोटो SIT लँड फॉर्म केली, 1 मॅन कमिशन फॉर्म केलें आनी ताजो रिपोर्टूय घेतलो. 58 जाणांक आतां पर्यंत अरेस्ट केले, 6 जाण गव्हर्मेंट सर्वंटांक सस्पेंड केले. हे आयज पर्यंत कोणीच करूंक नाशिल्लें. आनी आतां पर्यंत 99 प्रॉपर्टीज सीज केल्या. गव्हर्मेंटाच्यो प्रॉपर्टीज आणि प्रायवेट प्रॉपर्टीज जे लोक फॉरेन कंट्रीनी आसात, जे लोक बाकीच्या प्रदेशांत आसात त्यांच्यो प्रॉपर्टी हे काही गव्हर्मेंट ऑफिसरांक धरून काही जाणांचो राजकीय वर्दस्त धरून गेली 20 वर्सां चल्लेलो स्कॅम बंद उडोवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते पयले फावटी सो मोटो कोणाचीच कंप्लेन येनासतना हांवें केलें. ते थोड्या जाणांच्या पोटान दुखलां म्हणून ह्या पद्दतीचो व्हिडिओ अशें म्हाका दिसता. हांव त्या डिटेलांत वचना, बट फुडली केस जे उलयतात ती जुवारी लँड स्कॅम. म्हाका दिसता हांव जेद्या वेळार जन्माकूय येवंक नाशिल्लो तेद्या वेळार सरकारान ही लँड इंडस्ट्रियल यूज पर्पजा खातीर कोमुनिटीजा कडल्यान जुवारी ह्या कंपनीक विकलेली. जर एकंदर पळयत जाल्यार ह्या लँडाशी म्हाजो कसलोच संबंद ना, बट तरी सुद्दां मदले एजंट दलाल हो लँड यूज चेंज करून ज्या पद्दतीन लोकांक विकपाचो जो हेंच्यांनी प्रयत्न चलयला आनी लोकांक ज्या पद्दतीन ते विकता, थोड्याच दिसाच्या भितर डिसिजन आयल्या उपरांत हे उघड जातलें हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी कोण ते हे लोकांक खबर आसा, कोण कोणा कडेन कमिशन मागतालो, कोणाचें कमिशन बंद जालें आनी कोणाक कितलें कमिशन मेळटा ही जनता जाणा. आनी थोड्या दिसां भितर ते आनिकूय बी उगडे जातले हाजें म्हाका सारकें खबर आसा. तिसरी गजाल जॉब स्कॅम म्हणून ह्या व्हिडिओंतल्यान म्हाका सांगपी हांव गोंयांतलो पयलो मुख्यमंत्री जेणे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हाडलें आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाचे पोस्ट ट्रान्सपरंट पद्दतीत एग्जामी घेवन दुसरे दिसा रिजल्ट डिक्लेअर करपी हे म्हजें स्टाफ सिलेक्शन आसा. आयज पर्यंत कोणीच हें करूंक नाशिल्लें. वेगवेगळ्या खात्याच्यो एग्जामी वेगवेगळी खातीं स्वता घेतालीं आनी कशा पद्दतीचो सगळो भितर मोठो प्रकार आसलो होय लोकांक खबर आसा. तितूरूय उलोवपाचें ना, बट स्टाफ सिलेक्शन करपी हांव पयलो चीफ मिनिस्टर आसा. गोंयच्या तरणाट्यांक योग्य न्याय मेळपा खातीर आनी टॅलंट हो गोंय सरकारान येवपाक जाय म्हणून तर म्हणजे पब्लीक सर्वीस कमिशनाच्या उपरांत स्टाफ सिलेक्शन जर कोणी हाडलें आसत जाल्यार ते हांवें हाडलें. ह्या डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचो कसलेच पयशे खंयच्याच म्हाज्या इन्स्टिट्युशना खातीर घेवंक ना, बट तरी सुद्दां म्हणजे ताजो एक बाऊ करप हें म्हाका दिसता ह्या व्हिडिओंतल्यान दाखोवन दिल्लें आसा. Villagers from Ikoshi, Pomburfa and Olaulim met Aldona MLA Advocate Carlos Alvarez Ferreira demanding action against illegal constructions in eco-sensitive zones. They submitted a memorandum highlighting environmental violations and calling for a reversal of zone changes. Concerned about illegal constructions in eco-sensitive zones, residents from Ikoshim, Pomburpa and Olaulim approached Aldona MLA Advocate Carlos Alvarez Ferreira. They urged him to take immediate action against zone changes in survey number 292/1/1, which they believe is causing environmental damage and violating the Regional Plan 2021. In response, MLA Ferreira assured his full support and vote to escalate the issue with authorities, promising to advocate for the villagers in the High Court if necessary. आमचो
आमचो जो फॉरेस्ट मिनिस्टर आहा तो केपेबल ना फॉरेस्ट मिनिस्टर जावपाक, कित्याक काय म्हण तो एक तेणे फॉरेस्ट मिनिस्टर जावन तेणे फॉरेस्ट भितर कितें तरी करूंक जाय, तोच जरी तर कन्वर्ट करूंक लागलो जाल्यार तो कशें जातलें तें जावंक शकना न्हू. मातसो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेजेर दखल घेवची, इतकेंच आनी काय ना. हांव ह्या गांवांत रावता आनी आमच्या गांवांत एक व्हडलें ट्युरिस्ट स्पॉट आहा जो कुंबुरपा स्प्रिंग आहा. हांव तेका 2 वर्सां जाली हांव खावपाक ते उदीक रेग्युलर हांव वयता 2 दिसांनी. आतां थोड्या एक 6 म्हयने जाले तेजो आतां फ्लो कमी जाता, कमी जायता खाता. आनी अशें तो डोंगर जर कापून तुमी सगळे काबार करत जाल्यार आमची स्प्रिंग ती आनी उरची ना. सो आमकां हें नाका, मेगा प्रोजेक्ट आमकां कशेंच आमी हें करूंक दिवचे ना. आनी गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता हे सगळें तुमी कितें रिवोक लायसनां जी केली आमची रिवोक करची आनी हो प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका. एक प्रश्न हांव तुमकां सांगता सर, हांव सांगता सरकार एक फेक बेस्ट आहे दाखोवंक लागून लोक करताय. झाडां तुमी आतां येदी वर्साची तुमी झाडां कापता आनी सॅम्पलिंग तुमी दिता, हेजो कितें फायदो? ती वाडटली तरी केन्ना? 50 वर्सां तुमी इतले व्हडली झाडां कापता आनी तुमी झाडां वाडटा, हेजे कितें फायदो कितें? तुमी कन्सर्नूच ना, तुमकां एनवायरमेंट तुमकां कन्सर्नूच ना अशें म्हाका दिसता. आनी सारकें कळटा, लोकांक कळटा हे सगळें फेक म्हणून सगळें. आयन उदो सांगलेले अशें की जे आतां चल्ला पळय हांगा गोंयांत पळय ते सगळे स्टॉप जावंक जाय, कित्याक आमी आतां फुडें सरला आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचराक लागून. हांगा जे गांवांत जाता पळय उदक मेळना आमकां सांग. आतां वयर पोंबुरपा ते सायडीक झरीचे आहा, थंय जर लँड हे जालें जाल्यार मागीर ते झरीचे ते उदीक हांगा बरें आमच्या गांवांत मेळटा पळय ते मागीर नाच जातले. आनी जशें गव्हर्मेंट पयलीं सांगताले गोवा ग्रीन आनी क्लीन, आनी हांगा ट्युरिस्ट येताले सगळे ग्रिनरी पळोवपाक. फाल्यां जर झाडां ना काय ना जाल्यार ही ग्रिनरी मागीर नश्ट जातली, हांगा मागीर कांयच उरचें ना गोंयान. आनी मागीर दिल्लीकार हांगा येवन रावले जाल्यार फाल्यां मागीर गोंया दिल्ली जावपाक फाटी उरचें ना. गोंया म्हणून कोण वळखचोच ना, हांगा दिल्लीच जातले पळय. चोय म्हाका खबर आसा ते आमचे फॉरेस्ट, आमचे ऑर्चर्ड्स, आमचे हिल्स आनी आमचे नो डेव्हलपमेंट स्लोप्स आर अंडर अटॅक. They are under attack by all other people who are coming here now, not only our constituency but everywhere across the world. That is why I needed to protect our areas, so I made this demand before the minister and I even put in writing. Please remember this, I made in writing, and he assured to me that all these which representation I made, all are being accepted. 1. Number 2, I will examine about reverting what he has done before that assurance was given. That's another part. Third is, we have to take steps. आमचे सगळे जमीन protect करपाक. Suppose you want to sell it, enjoy a forest, keep a forest. We also will enjoy the forest, but don't make it a non-forest one. Don't change the nature of the land. You understand it? They are classified as eco-sensitive 1 and eco-sensitive 2 as per the RPG 2021, which was carried out after an inspection. Third party, हांव जाणा एलिगेशन आशिल्ले आमचे सेटलमेंट आशिल्ले ते इको-सेन्सिटिव्ह झोनान सेटलिंग आयले, म्हूण आमी गेले जाल्यार रिजनल प्लॅन सगळे सोड. आमी आतां सद्या त्या जाग्यार गेले जाल्यार आमकां दोंगर मेळटा, आमकां रान मेळटा. So what is the basis on which you have changed the zone? This will be the questions we will put it. When physically it is still there, which still justifies eco-sensitive zone, what is the correction? And correction of such large lengths, even in the court, the judge will look at each case as it comes before it. Law can be misused, law may be misused, is not a ground of challenge. When it is misused, then you come with it and challenge. That is how. Courts don't entertain petitions for academic discussions. There must be specific case brought to the notice. Because the power to do something can be power to do good, can also be power to do bad. Both ways it works. So which way it is being exercised, we will have to look at it and challenge. Remember, whatever foundational pleadings go in our notice and then in our petition, that will be the strength of our case. सर शेवटचो प्रश्न, येस ताचेर कोणाचो आशीर्वाद आसा अशें दिसता तुमकां? आशीर्वादानूच हे सगळें काम चलता? हांवें तुमकां सांगलां, असेंब्लीन पासून सांगलां,
BJPचे पॉलिटिशियन पडलो आहात म्हण थिंगा कोण ते तुमकां कळत ना तुम कोटले कोण कोतात आनी कोण फाटल्यान फायनान्स कोतात कोण पार्टनर पासून आहात तुमचें नाम कळत सो तुम्ही डायरेक्ट ब्लेम करता BJP सरकाराक ऑफ कोर्स this destruction is happening under the rule of the BJP government. What else? सरान दिला एश्युरन्स दिला की रिप्रेझेंटेशन जे आम्ही दिल्ले पळय ते CMाक रिप्रेझेंटेशन करते सरान दाखय म्हटलं आपल्याक पयलीं आनी सो ते मागीर आमी प्रोड्यूस करतले सगळे जाण अशेंच विलेजर्स जे हांगा येयला पळय ते CMा कडेन वयतले आमी तुम्ही सॅटिस्फाईड आसा हे मिटींगेक या आमी सॅटिस्फाय आहात सध्या बट काय आतां फुडें आमी कोर्टान वयचे पडले जाल्यार कोर्टानूय वयतले जर काय 17(2)च्या अंडर कोर्टानसूनय करिना ते जाल्यार मागीर फुडें आमकां प्रोटेस्ट करचो पडलो ऑल गोवा लेवल पासून प्रोटेस्ट करचो पडलो तेवूय करतले आमी बट आमच्या विलेजीन जे आहा पळय 2100 पोमुरपा आमी आतां 1 वर्स जालें झगडटा ओलावली ह्या पोमुरपा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी करपाक दिवचे ना ओके तुमकां जाय जाल्यार तूं विश्वजीत राण्याक वचून तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन डिस्ट्रॉय करता कितें करता तें करूनी म्हणटा पण आमच्या हितून नाका कित्याक आमचें इम्पॉर्टन्स कितें आहा पळय आमच्या विलेजीचें तें आमकां खबर आहा आमचे बाय आहा कितें झरी आहा देवस्थान आहा कितें आहा पळय तें आमकां खबर आहा तशेंच सरान आतां सांगलां पळय की अशें ग्रामसभेक जे लोकांनी डिसिजन घेवपाचें आहा पळय वा हे जे सांगलां पळय ते एक्चुली तेजेर आमी फूल हे म्हणटा सपोर्टाक आहा आनी फुडें जावपाक जाय कित्याक ग्रामसभेन जे लोक येता पळय ते गांवचे लोक आसता आनी गांवच्या लोकांक खबर आहा कितें कितें इम्पॉर्टन्स आहा गांवान कितें आहा पळय तें According to figures from the police department, 272 people lost their lives on Goan roads in 2023. Despite Goa DGP Alok Kumar's goal to reduce fatal accidents by 5%, this reduction would only mean 14 fewer deaths, setting the target at 258 fatalities for 2024. However, with 190 deaths already recorded by August 2024, the grim projection indicates an even higher toll by the end of the year. Figures released by the police department show that 272 people died on Goan roads in 2023. Goa DGP Alok Kumar's target of reducing fatal accidents by 5% would mean 14 fewer fatalities, bringing the target down to 258 deaths. By August 2024, 190 lives have already been lost on Goan roads. At this rate, fatal accidents are projected to reach 285 by the end of 2024. Experts argue the target should have been more ambitious, suggesting a reduction of at least 50% given that one fatal road accident occurs daily in Goa. Residents of Perne affected by land acquisition for the Mopa airport have urged the government to simplify the process for obtaining the land loser's certificate. The group Mission for Local called on the authorities to extend office hours and facilitate certificate distribution at the panchayat level, as many residents are unaware of the certificate and face difficulties travelling to Panjim for it. जो GMRचा एअरपोर्ट असा त्याच्या जी जागा आमच्या पेडण्याच्या लोकांची गेली त्याच्यासाठी सरकारने एक पब्लिक नोटीस काढल्या ही पब्लिक नोटीस 27 ऑगस्ट 2024 काढल्या लेटर नंबर असा 255 तसंच DLA LLC 2024 ही स्पेशल लँड एक्विजिशन ऑफिसराच्या थ्रू काढलेली असा किती म्हटलं त्याचेर की पेडण्याची जी जागा कोणाची गेलेली असा एअरपोर्टाचेर त्यांच्यानी लँड लुजर सर्टिफिकेटासाठी अप्लाय करचे म्हणून आता लँड लुजर सर्टिफिकेटाचे अप्लाय करपाक त्याची मुदत असा फक्त 2 महिने ऑलरेडी 1 महिनो जालेलो असा लोकांक अजून खबर सुद्धा ना हे प्रेस नोट येयल्या म्हणून सो म्हणजे एक स्पेशल हेंचे सांगणे असा कितें ह्यो जो टायम लिमिट जो सरकारान दिला 2 महिन्याचो तो पयलीं एक्सटेंड करात कित्याक हे लोकांमध्ये अजून मेसेज वचूंक ना आणि त्या हेतून ही जो लँड लुजर सर्टिफिकेट जे पेपर्स जे आमकां हितून स्पेशल लँड एक्विजिशन ऑफिसरा कडेन दिवचे पडटात जे पेडण्याच्या लोकांक ते पॉसिबल ना ते फिजिबल ना इतले साधारण गांवांतसून लोक थंय वचपाक शक्य ना ताका लागून आमच्या सीएमान आणि सरकारान हाचेर लक्ष घालून हे डॉक्युमेंटेशन पंचायत लेवल कित्याक करचे न्ही म्हणजे तांकां एक रिक्वेस्ट आसा हे पंचायत लेवल करचे जेणे करून पंचायतीन येवन ते लोक आपले डॉक्युमेंटेशन दितले कारण त्या पेपराचेर तांच्यांनी अशें बरयलें अवॉर्ड मागय आनी डॉक्युमेंट्स वीच इज व्हेरी डिफिकल्ट सो त्या लोकांक इतले ते खर्च करना आनी त्रासदायक जावच्या पेक्षा डायरेक्टली जर ते पंचायतीत ते ऑफिसर येवन जर करत जाल्यार इट वील बी मोर कन्विनियंट आनी तेचो फायदो बऱ्याचशा जाणांक जातलो
तसंच तातूंत बरयला लँड युजर सर्टिफिकेट हे घेताना त्याचो फायदे तोटे हे त्याच्याबद्दल कांयच बरोवंक ना. पण हांव कितें सांगूंक सोदता सगळ्यात महत्वाचें, हे जे लँड युजर सर्टिफिकेट आमकां आतां तुमी पेडणेकारांक आमच्या लँड युजरांक दितले, त्या संदर्भात ही माहिती सगळ्या पंचायती थ्रू किंवा लोकां थ्रू किंवा प्रेस नोटा थ्रू जावंक जाय आसले. सरकार एक्चुअली सरकार दारी म्हणतात आम्ही, प्रत्येकाच्या दारी. तर ही गोष्ट आमच्या प्रत्येक पेडणेकाच्या माहितीकच ना. सो ही माहिती पहिली सगळ्याकडे जावची, त्याच्या प्रेस नोट घेऊन लोकांमध्ये सरकारान आपल्या वतीन मांडचे. 1 year since the construction of Yog Setu to promote yoga in Panjim, the space is in a deteriorated state. Tourists and migrants are seen drinking alcohol, smoking and littering, while the area has also become a sleeping spot for some migrants. The Smart City scheme emphasizes promoting non-motorized mobility and creating open spaces for public use. The Yog Setu was designed to integrate yoga into the public sphere, offering a peaceful environment for well-being and education. However, the space has been misused, with one of the 12 yoga statues damaged, prompting calls for urgent intervention to restore and protect the area. Over the past month, there has been a concerning rise in the deaths of marine and coastal life in Goa. A total of 14 sea animals were either found dead or rescued, including 6 dolphins and 6 sea turtles that were discovered washed ashore. The deaths of marine life along Goa's coastline have spiked in the past month, with 6 dolphins and 6 sea turtles found dead. Fortunately, a sea turtle and a seagull were rescued by forest officers. This alarming trend raises concerns about the safety of marine species, prompting questions about pollution levels and environmental changes, including rising sea temperatures, that may be contributing to these fatalities. Priests joined the St. Alvaris Mar Julius Memorial Feast procession from Sant Ines Church to St. Mary's Orthodox Syrian Church in Raibandar on Sunday. Antonio Francisco Xavier Alvaris, a Catholic priest from Goa, joined the Malankara Orthodox Syrian Church in 1889 and was later elevated to the position of Metropolitan of Goa, Ceylon and Greater India. He passed away on September 23, 1923 and was laid to rest at Sant Ines Cemetery. Antonio Francisco Xavier Alvaris Mar Julius, born on 29 April 1836 in Verna, Goa, was a Roman Catholic priest who later joined the Malankara Orthodox Syrian Church. He was appointed to minister to Catholics in British India. Facing excommunication and persecution, he was arrested, humiliated, and barred from using his episcopal vestments until his death, wearing only a black robe. Chandor Club defeated South Zediarial 2-1 to enter the quarterfinals of the 43rd Gold Silver Rolling Trophy Inter-Village Football Tournament organized by Navili Sporting Club and played at Rosary Church Ground, Navili on Saturday. Both teams displayed attacking football in the second Betal Batin Villagers Cup 2024. Dune Sports Club took the lead in the second session with a penalty converted by Myson. United Club Verna responded quickly, with Lennon Pereira equalizing with a precise placement. The game ended 1-1 in regular time, forcing a tiebreaker. Dunes netted through Shashank Ashwekar, Myson, and Jordan Fernandez, while United Club Verna found the back of the net via Maflan Baz and Hilton Fernandez. Dunes goalkeeper Jordan Fernandez was named man of the match for his excellent saves during the game and penalty shootouts. Inacio for Herald TV. Dune Sports Club Mandre triumphed over United Club Verna 4-3 in a dramatic tiebreaker to secure a spot in the quarterfinals of the second Betalbati Villagers Cup 2024.
organized by Betalbati Sports Club and played at the Panchayat ground Betalbati on Saturday. In the 43rd Gold Silver Rolling Trophy Intervillage Football Tournament, Darrell Costa of São José de Aral gave his best to his team, while Allreach Piexito of Chandor Club gave his best to his team. São José de Aral Chandor Club netted 2 quick goals through Dreyan Fernandes and Allreach Piexito in the 6th and 11th minutes respectively. São José de Aral pulled a goal back through Darrell Costa in the 18th minutes, then Chandor Club's Dreyan Fernandes shot was cleared from the goal line. Vanel Travasso of São José de Aral in the 48th minutes. Constapol Rodrigues, executive member of GFA, presented the Man of the Match award to Allreach Piexito of Chandor Club. Inacio for Herald TV. That's all we have in this newscast. For more news and updates, follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.